हांव एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोलना हांवेली कालची दिसाक आयतार ऑगस्टाची 17 तारीख 2025 आमी आमच्या गांवची जायते लोक एकठांय जाली इलेक्ट्रोल रोल डिस्कस करपाक हेजेर एक भासाभास जावपाक आनी तो इलेक्ट्रोल रोल वी वॉन्ट टू सॅनिटायज कितेंय इलेक्ट्रोल रोलार वयर सकयल जालां जाल्यार चोवपाक आमी एक मिटींग आपयली आनी ही मिटींग म्हणल्यार आख्ख्या पॉलिटिकल लिडरांक सारको बेज ग्राउंडार सारको वर्ल्ड वायज बेसिक युनिट ऑफ इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स आनी हे मिटिंगेक जायतो लोक हाजीर आसलोलो आनी ते लोकांक आमी आमकडे जाता ते भाशेन ग्रास रूटाचेर हेजेर एक्सप्लेनेशन दिलें आनी समजायलें लोकांक की कसो आपापलो हक ह्या मतदान करपाचे बाबतींत कसो आमचो हें आमचें एक मत आसता देर इज वन एंड ओन्ली वन द बिगस्ट रायट ऑफ डेमोक्रेसी म्हणटा तें आमचें एक मत मोलादीक मत आनी हें मत आमी जे लोकांक समजिकाय दिली आनी जाण एकल्याक आपापलें मत सुरक्षीत आसचें म्हूण कशें तें आमी दाखयलें आनी कोणाचेंय नांव चुकोन त्या रोलाचेर ना जाल्यार तेमी जाण एकल्यान हें पळोवचें आनी कितेंय वयर सकयल जालां जाल्यार तें आमच्या नदरेक हाडचें आनी आमी तांकां आदार दिवपाक तयार आसतलीं म्हूण आमी तांकां स्पश्ट केलें आनी हें सगळें जालें जेन्ना आमी हे अवेरनेस करपाक आमचे गाय थोडे बुदवंत जे जाणवाय आसलेले मनशांकूय आमी एकठांय घेतले सो तितून जायत्या जाणांनी आपापलें ओपिनियनूय मांडलें आनी तें सगळें घेवन आमी ही मिटींग बरे भाशेन सोंपयली जाल्यार हांव हेच तरेन सगळ्यां कडेन मागतलो हात जोडून जरी तर एक वॉर्डांनी कोणे कोणी जरी एका मनशान दोगा मनशान एकठांय जावन ही जाण एकल्या आपल्या हाताचेर ही जबाबदारी घेवन बेज लेवल सारकें वॉर्ड लेवलाचेर जरी तर एकठांय करून लोकांक जरी तर हे इलेक्ट्रल रोला विशीं सॅनिटायज केलो जाल्यार हें आख्खें गोंय आमचें सारकें आख्खें सॅनिटायज जातलें आनी एक वॉर्डान करपाक चड व्हडलो देस्पेजूय जावचो ना चड व्हडलो कास्तीकूय जावचो ना चड कॉम्प्लिकेशनूय जायना हें आमी काल ह्या मिटिंगेन पळयलें आनी ही असली मिटींग चोय स्वरां भितर आपोवपाकूय जाता कित्याक एक ल्हान ग्रूप वॉर्ड वायज गोंयांत तरी एक वॉर्ड एकदमूच ल्हान सो मागतलो जाता ते भाशेन हांवें म्हाजी तजवीज केली आय ट्रायड माय बेस्ट टू बिगीन फ्रॉम द बेस मागतलो सगळे वॉर्डांनी जाण एकल्यान आपापल्या गांवांत वॉर्ड वायज तरी वोटर्स लिस्ट तुमी सॅनिटायज करचें म्हणून आनी हें सगळें करपाक आमचे असले मनीस तर करतलेच पूण हांव मागतलो जे सगळे पॉलिटिकल लिडर्स आसात गांवांनी फुडारपण घेतात आनी हें करतना हांव फकत एक उपकार मागतलो सगळ्यांनी खंयचीय पॉलिटिकल पार्टी जावं सगळे पॉलिटिकल पार्टींनी जावं ते ऑपोजिशन जावं ते रुलींग जरी तर एक वॉर्डान कोणूय तांचो फुडारी आसा जाल्यार तुमी असली एक्सरसायज करची जाल्यार हें गोंय आख्खें सॅनिटायज जाता सांगपाक म्हणल्यार एका सोमना भितर हें आयज आमी सॅनिटायज केलें जाल्यार इलेक्शन येवचे पयले 4 म्हयने पयले जेन्ना रोल भायर सरता तेन्ना तें आनीक सोंपेपण जातलें म्हणून एक विनंती करता आनीक एक फावटी सगळ्या फुडाऱ्यांनी एक वॉर्डांनी
तुमकडे जाता ते भाशेन तुम्ही मिटींग करची आनी तितलेंच एक काम सोंपें जातलें बेगीन जातलें. देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच.